बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दाड तुझ्या आत्म्यांक आणि सोगले नवे जावन येतले आणि संसाराचे रूपूच तू नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थांची काळजां आनी मोनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवंक, ताची रूच दवरूंक आनी तेच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हज्या देवा, हांव तुका सोत मानता. हांव तुजेर पात येतां. सोर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्ता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग कोत्ता. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांतान दूख दोत्ता. म्हजी पातकाची काकूत कोर. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालण्यान पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भागिवंत मारये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. तुज्या आसरा खाल आमी रिगतांव. हे भागिवंत तुय माये देवाचे बेपरवा तूं कोरी नाकाय आमच्या मागण्याची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सोर विंगलांतली. हे अनोतवंती आनी भागिवंत आनकुवारी, शाश्वत आदाराचे माये, तुजें नांवूच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. हांवें केन्नाच मागण्याचे बेपरवा करिना जावंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुनार आड ताळण्यांनी. मोगान माये, म्हाका मदत कर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भागांतांतली बेगीनूच वेगी उठोवंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. पातकाची सुणवणी सोडूंक दिवंक हांवें सगळ्या बोळ्यान वावरूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. संवसाराचे बुलवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. सोबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसाराचो आनी कोमयाचो साक्रामेंत घेवंक, क्रिस्ती जिविताच्या आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाळूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. कोश्टान उपरद्या मदें सोंसणिकायेन देवाचे खोशेर राजी जावंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्भोकायेंत आनी आकांतांत. मोगान माये, म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस फाटीं रावना जावंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरा मागूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगान माये, म्हाका मदत कर. मरण लागीं पावतोस हांव सासणान भितर सोदतां त्या घडयेर. मोगान माये, म्हाका मदत कर. म्हजी निमणी घडणी पर्यंत, हांवें निमणो संस्कार सोडी पर्यंत तूं म्हजी जतन कर. मोगान माये, म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग हे शाश्वत आदाराचे माये.
क्रिस्तान बसायलां तें आमकां फावो जावच्याक प्रार्थुया सोर पोदेदारा आनी काकुसारा देवा जाणे मनशाक शाकुलाक आदार दिवच्या पासत निर्मिला आंकवार मारये जांक आवय तुज्या एकल्याच पुताची आमी तुका प्रार्थतांव तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो असो वाटावंक आनी खोरूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आर्गां आनी आंगोणे पयलीं आर्गां दिता हांव सायबीण मायंक जायते आमकां तिचे बेसांव तिच्या पुता जेजू वरवीं आमकां मेळ्ळा क्युअर जाला सारकोच कोविड-19 जायतीं वर्सां भुरगीं नासलीं एक भुरगें जाला म्हूण सायबीण मायंक आनी जेजूक आर्गां तेच भाशेन किडनी स्टोनाचें ऑपरेशन सक्सेसफूल जालां म्हूण कॅनडा ऑस्ट्रेलिया आनी न्यूझिलंडाक विजा मेळ्ळ्या म्हूण आर्गां तेच भाशेन एक मॅरेज प्रपोजल येयला म्हूण आर्गां दिता नॉर्मल रिपोर्ट्स मेडिकलाचे मेळ्ळा म्हूण आर्गां दिता एका वर्सांनी नोकरी मेळ्ळ्या पोत्तून म्हूण आर्गां दिता गुड रिजल्ट्स कॉलेजाचे एग्जामिनेशनाक मेळ्ळा म्हूण आर्गां दिता आंगोणे घालता सायबीण मायच्या पांयां खाली कोविड-19 वाटोवपाक ब्रेन ऑपरेशन सक्सेसफूल जाल्यार पुरो म्हूण जायतो लोन घेतला आनी फायनान्शियल प्रॉब्लम्सान आसा ते सॉल्व जावचे खातीर एक बायोप्सी रेकॉर्ड नेगेटीव आयल्या पुरो म्हूण विजा भायल्या गांवांक मेळ्ळ्या पुरो म्हूण एक भुरगें जाल्यार पुरो म्हूण तशेंच भाशेन नाकाचे ब्लॉकेड आनी लंग इन्फेक्शन आसा ताका लागून एका मनशाक जॉबलेस आसा जायतीं म्हयने जाले ICUन आसा एकलो आमचो वांगडी ताका मागणें करात म्हूण मागता हांव तेसे भाशेन एक मनीस क्रिटिकल आसा वेंटिलेटराचेर आसा ताचे खातीर एका मनशाचे पांय सुजल्यात आनी ताका चलोंक जायना म्हूण ताचे खातीर डेव्हलपमेंट OC मेळपाक BMC ताचे खातीर आनी जायते एक फामिली तांचो शांतिकाय इबाडला कित्याक तांचो एक आपणाचो परिवार जो मनीस अल्कोहोलान आसा म्हूण ताचे खातीर मागुया आमच्या दोतोरा लागून आमचे नर्सी लागून आनी आमचे वॉर्ड बॉय आनी ॲम्ब्युलन्स ड्रायव्हर आमची सेवा कोत्तात आमकां हे कोविड-19 जायते आमी सेवा मेळटा म्हूण तांचे खातीर तांच्या कुटुंबा खातीर मागणें करया तशेंच भाशेन ह्या सुमानान जायतो लोक आपणाचो सर्जरी आनी तांचे कितें ऑपरेशन आसतलें तें सक्सेसफूल जाल्या पुरो म्हूण तेच भाशेन बेगीन हे कोविड-19 गेल्या पुरो म्हूण आनी पोत्तून आमी आमच्या कामांक लागल्या पुरो म्हूण मागणें करया. नोवेनाची मागणी शाश्वत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थता तुका आनी तुजेर दवरता सगलो म्हजो विस्वास हे काकुतीचे माये चुरचुरे कोर म्हजे हांव आयकोता सगल्या तुका पासारलेल्या आसऱ्या आनी बोरवाशान पातकांच्यार जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पांव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ता उगोड तुजे हात म्हाका हे दुर्बळ पातक्यांक जो जियेता आनी आपल्याक भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकोर कसो हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका काकताच्या काकुतीन हो विस्वास तुजे ठाय खात्री जशें हांव सोत मानता म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची खोटा जायत्या फावटी आदी निर्भागी जावंक पडला कित्याक हांवें तो तुका उलो केलो ना हांव जाणो तुज्या मोजतीन हांव जोयत वतलो हांव जाणो तूं म्हाका मोजत दितलो जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भेटयता पातकांच्या ताळण्यार तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडून म्हजो आत्मो हो तोर वावुरतात उपकार जो मागता तुजे थाय आनी हांव प्रार्थता मागता तुजे लागीं तुका दिसता ते प्रमाणे कोण भाशेन आनी
केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदी करून एबकोंटाच्या चोपक्यांतल्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी, शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांच्याक म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान मोरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा, तू अस्तरामध्ये सोदोय आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान मोरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा, तू अस्तरामध्ये सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान मोरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा, तू अस्तरामध्ये सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मारिये आदार दी, ओदृश्टांक सांपडलेल्या मोजोत कोर ओस्कोत काळजांच्यांक माग पोरजे पासत जा शेराती देवाच्या मुण्यारांची विनोद कोर सोगल्या देवाक भेटयलेले ओस्तोऱ्या पासत फावो कोर तुजो आदार सोगल्याक जे मागता तुजो सासनाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो हे सायबिणी, आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोंतिनी. प्रात तुया हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माये मारयेक आमची माय करूंक, सदांच तोयार आमकां आदार दिवंक. दिच्या ओजापाच्या उपकारांत आमी मान दितांव आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक. तिच्या माये पोरणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फोल तुजो सोडवणेचो तुजो जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. Pasun sorgani tu Jesus, pois mon corpo amor corvorian, cine corcostorian, qual mai ustonata, or sola moi mecha, sambal Soknai tamboy lakau, sorgi sasnan tuzmogani, onot pasolakau. भाव भयणीनो, एक धाकटुलो ओपार तुमच्या मुखार दोत्ता. ओपार म्हणल्यार पॅरेबल्स. हे पॅरेबल्सान आमकां जायते शिकोण मेवता. आमी समजूंक जाय आनी शिकोण घेवपाक जाय. एक मनीस मेलो आनी ताणें मोत्तोच ताणें आपणाचे 2 पूत, एक धूव आनी बायल एक ताणें सोडले. म्हणजे तो मेलो पूण ताची भुरगीं हालीं 2 चेडे, एक चेडू आनी बायल. फ्युनरलाच्या दिसा ताचें मरण वचपाक पावलेले सगळे जाल्ले. एकलो दादलो भितर सरलो, ताचे वांगडी आनीक 10 जाण बरे खोटे पिटे सारके बरे हास्की म्हणटात ताका, बरे हे तुका घोट ते भितर सरले त्या दादल्या बरी. दादलो म्हणूंक लागलो, पळय म्हणूंक लागलो, हांव हें मरण वचपाक दिना. तो बायल आनी 2 पूत आनी चेडू घाबरले. आतां कितें करूंक सोदता. तो म्हणालो, पळय हो मनीस पळय तुमचो तो मेला पळय, ताणें म्हजे कोडेतान 7 लाखाचें रीण घेतल्या. ते म्हाका 7 लाख दियात तेन्ना हांव हें मरण वचपाक दिता. आतां कितें कोत्तेले. 7 लाख म्हणजे धाकटे पयशे न्हय ते, बरे व्हडले.
आवयन आपणाच्या भुरग्यांक पळयले. सगल्यांनी पळयलो व्हडल्या पुताचे तोंडाक. व्हडलो पूत म्हूण आलो. हांव कित्याक दिवं? तुमी सगळे विसरले? बापूय दुयेंत आसतना आयज 40-50 वर्सां खर्च केला. 40,000 आनी 50,000 हांवें खर्च केला. आनी हांव आतां 7 लाख दी ताचे? हांव दिना ताचे पयशे. ताणें दुसऱ्या भावाक पळयले. दुसरो भाव म्हणून आलो, आरे तुमी म्हाका पळयतात, हांवें कित्याक दिवचे 7 लाख? तुमी विसरले? बापूय दुयेंत आसतना ती वखदां हांवें 2 वर्सांक हाडला. ते बोगोर बोगोर वखदां मागतालो. 2 वर्सां जालीं मरच्या आदीं हांवें वखदां हाडलीं. तेच म्हजे कितले जाले? 25-30 हजारांची वखदां हांवें हाडल्यात. म्हाका दिवपाक जायना 7 लाख ताचे रीण. मागीर ताणें दुयेक पळयले, भयणीक पळयलेले. दोगी भावांनी भयणीक पळयले. भयण म्हणाली, हांव कित्याक दिवं? हांव काजार जाल्या. म्हजो घोव आहा, म्हजी भुरगीं आहात. आनी बापूयन म्हाका कितें दिलां? डावरी दिल्या मातशी, इतलेंच, आनी कांय ना. म्हाका धाडला 2 कांकणे घालून आनी सोरपय घालून गळ्यान म्हाका धाडला. हांव कित्याक दिवं? म्हजो घोव ना, म्हाका भुरगीं नात. हांव कित्याक दिवं ते पयशे 7 लाख बापूयचे? ते गाय भुरग्यांनी आवयक पळयले. आवय बाबडी रोडोंक लागली. भितर गेली आनी काबड उकडले आनी तितलेय भांगार पळय तिचे आपणाचे हाडले, तिणें घोवान केल्ले पळय तिका, ते सगळे घेवन ती आयली. आनी ते कांकणां आनी सगळे सोरपय बिरपय ताणें दवरले. ते मनशा सामकार म्हणलें, पळय सायबा, हांव नोको हे सगळे विकूत जाल्यार तुका 7 लाख मेवटेले. कितेंय मेवटेले ते जायत. बाकी पळय आहा तें हांव कितें तरी काम कोत्ता, कोणाची भाशणां बा धुता, काम कोत्ता आनी ते पयशे तुका दिता. मातशें म्हज्या घोवाचें मरण वसोनी. तो मनीस म्हणून आलो. ते घेतले ताणें सगळे सोरपय हातीन आनी ताणें पोत्तून ते बायलेच्या हातीन पोत्तून दिले. आनी म्हणालो, आगे तुज्या घोवान म्हजे कडेन रीण घेवंक ना. हांवें तुज्या घोवा कडेन 7 लाखाचें रीण घेतल्या. आयजूच म्हाका सकाळीं गोमले की तुजो घोव मेलो म्हूण. हांव ते 7 लाख घेवन येयला तुमकां दिवपाक. पूण हांवें तर पयलेच म्हणलेले हांव हे 7 लाख हाडला दिवपाक. ती भुरगीं झगडी करपाची. तो पूत व्हडलो मागपाचो, धूव मागपाची, दुसरो पूत मागपाचें. तुका कांय मेळचें नासलें. हांव तांकां पळयतालो ती कितले आपणाच्या बापूयचो मोग कोत्ता. तर तो म्हणालो, ते पयशे तुज्या घोवाचे हांवें हाडला 7 लाख, हांव दिवपाक येयला तुका. तिणें तिचे सगळे भांगार ताणें पोत्तून दिले आनी ताणें ते पयशे 7 लाख ते बायलेच्या हातान दिले. म्हणालो, हे पयशे तुजे, तुज्या घोवाचे, भुरग्यांक न्हय ते, तांचो कलर हांवें पयलो म्हणालो. भाव भयणीनो, कितें आमी शिकता? पयलें शिकण म्हणल्यार मोत्तोस पासून आमी मेलेल्यांक सुसेग दिना. प्रॉपर्टी येयल्यार घरान मोडे आहा, भितरच्या रुमान आमची बोबाट, सगल्या भुरग्यांची, सुनेची. आवय बापूयन वील दवरला, वील पयशे प्रॉपर्टी कोणाच्या नांवार घातला. आमकां कितें मेळटले? मरण फुडल्या दारवंट्याचेर आसा. भितर डिस्कशन चलता. आतां खंय जमीन आहा, हिंगा आहा, थिंगा आहा, फ्लॅटीचे कितले पडटले ते सगळे. तो भाव भयणीनो, आमी मेलेल्यांक पासून सुसेग दिना. ताची गिरेस्त सोदता. बापूय आनी आवय जिते आसतना आमी कांय करना, पूण मोत्तोच आमी सगळे विकपाक फुडें सोदता. ही पयली शिकवण. दुसरें म्हणल्यार ग्रीड. आमी इतले ग्रीडी जाल्यात की आमकां सगळे मिजरी आयज जितले आमी भोगता ते ग्रीडाक लागून. आनी म्हणटा, इवन इफ वी हॅव डिझायर मोर एंड मोर, वी आर नेवर हॅपी. कितलेंय आमकां मेळ्ळ्यार आमी केन्ना खुशाल जायना. कोण खुशी आहा? कोणाक जाय ताका आनीक जाय, ताका आनीक जाय, ताका आनीक जाय. सदांच आमी रोडकी मारता. तो कितें जाला? आमी खुशाल ना. कित्याक आमकां आनीक जाय, आनीक घेवपाची संवय जाल्या. ताका लागून 10 कमांडमेंटान म्हणणी आसा, लोकाची पेल्याची तुवें आशा करूं नये. पयले आमच्या घराच्या मनशाची आशा करूं नये, मागीर पेल्याची कोर. घरानूच आमकां सुसेग ना, कित्याक आमी झगडी कोत्ता.
तुका इतलें मेळ्ळां ताका इतलें मेळ्ळां, म्हाका कांय मेळोंक ना ताका मेळ्ळां. मागीर आमचें स्वता चलताच आमचें. हें आमची दुसरी शिकवण. सातिस्फेज जा, कांय हाडूंक ना, कांय वचचो नाय, सगळें सोडून येतलोय. जाय ते बावडे सोडून गेले. तिसरें म्हणल्यार स्पिरिच्युअलिटी एंड रिलिजियोसिटी हाची डिफरन्स आसा. स्पिरिच्युअलिटी म्हणल्यार तूं देवा कडेन पळय लागीं जाताय, तुजी सगळीं आंगोस्त्रां भायर पडटा, इगोइजम भायर पडटा, सगळें तुजें शिकोण कांयच वालोर ना. रिलिजियोसिटी म्हणजे कितें? रिलिजियोसिटी म्हणजे आनीक जाय. देवा कडेन आमी झुजता, आमकां हें दी तें दी तें दी तें दी म्हूण. देव दितलो, कित्याक दिसोना? पूण खालतीपणान, मोगान, विस्वासान मागपाक जाय. देव दितलो. देवा कडेन कांय उणें ना, भरपूर आसा कडेन. फकत नम्रतायेन, खालतीपणान, सवस्कायेन, शांतीकायेन आनी मागण्यांनी मागपाक जाय. देव तुका रोखडोच दिता. हें म्हणल्यार आयचें शिकोण हांव तुमच्या मुखार दवरतां. जायते वस्तू आमी शिकोंक जाय भाव भयणीनो, कित्याक आमी देवाचे लागीं पावता पावता आमी वेळ घासतार करचे न्हय. ए बो कळवळ्या आंकवार मारी, उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक देंवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवांशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येतां. हे आंकवारीचे आंकवारी माये म्हजे, तुजे सोरचें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. एक काकुसारा सोम्या जेजू गोनीत नासतल्या काकुतीन आनी शेवट नासतल्या मोगान ओजापांच्या आल्तारा वेल्यार साक्रामेंतान तूं रावलाय. सोडून सदांच आसूंक आमचे मोदें संवसार सोंपो पर्यान. तुज्या दुलोप दोयाळपणान आमच्या मोतिगण्यांनी वयर तुजी सत्या चलोय. तुज्या बोल्या मोगान आमकां शेगुनाची वाट तांकून शिकोय. आनी तुज्या थोर बोळान सगल्या कोनिस्तांतांतली, आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवाड. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुज्या थाय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांनी उपरांत तुज्या मोयेवन देवस्पणान स्वर्गार भोगून का सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमचो आदार सोम्याचे नावार ताणें स्वर्ग आनी संवसार रोचला. सोम्या म्हजें मागणें आयक आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावूं. सोमी आसूं तुजें ताय आनी तुमच्या आत्म्या थाय. प्रार्थुया. सोम्या देवा, ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी येवनोत वोंत आदारान बागेवंती सदांच आंकवार मायेच्या ती निवारूंक ह्या काळाच्या खोंतींतली आनी भोगूंक फावोंक सासणाच्या दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तूं तुमचें मोदें आसूं, तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळूंक, तुमचेर मुखार वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमचो जतन करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. तूं जो जियेता बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्यांनी वरवीं सोर पदवेदार देवाचे बेसांव बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तुमचे वयर देवूं आनी सदांकाल तुमचेर तोगूंक. आमेन. Moi powieci kartał, długowiacia doliani, sole sa swoda daraczy mai, sorportucia pajarabi, tudzie węgiel
sub canção, que dos santos conducem, mai tu castel pover. Eria voitea sacramenta, sorbor namaskar koya, prea pornea da place potle, noviorite adaya, oscot visvea cadar diucea, kavartan sot manuya, soșe papak toșe putak, unu dani stutizam, naman vornot putri pratak, fakon kazal indignan, bogaj palup sanje pelea, exarchiva canizam. Amen. ए देवा या ओजापाच्या साक्रामेंतान तुझ्या कोश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुझ्या कोडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदां काळ भोगूंक तुझ्या सोडवणेचो फोळ तुजो जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुदैव जावं देव, सदैव सुदैव जावं ताचें पवित्र नांव, सुदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सुदैव जावं जेजूचें नांव, सुदैव जावं ताचें भोव पवित्र काळीस, सुदैव जावं ताच्या भोव आमोलीक रोगोत, सुदैव जावं जेजू आल्तारा वेल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान, सुदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवणदार, सुदैव जावं देवाची मोड माये भोव भाग्यवंत मारी, सुदैव जावं तिच्या पवित्र आनी निश्कळंक गोरवेस्तांव, सुदैव जावं तिचे अनोतवंत कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरप, सुदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सुदैव जावं भाग्यवंत जुजे तिचो भोव निर्मळ पोती, सुदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भोगतां थाय. Mai bogar mai sunduri, adar malta wadati, kota vir vichita mari, pau mai pau pratawami, mari pau tu pawangka, mari pau tu pawangka, pau surui usga kontini, mari pau pratawami, mari pau duki kotini, pirestan polvoriani, falea distan cerus vada, golai plin sontos portu, mari pau tu pawangka, mari pau tu pawangka, pau surui usga kotini, mari pau pratawami, yagni kal pau madri tuina, pau sai bagras murtian, amitan ci porkungan.
tupawang ka. Pagsuloy usga ko tini, mayipag pagtawang. Mayipag ang ganas kalian, ang chikay sa angelya. Langkay tuja de malasya, berasambay by dito niya. Mayipag tupawang ka, mayipag tupawang ka. Pagsuloy usga ko tini, mayipag pagtawang. बापाच्या आणि पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी Amen.